आज मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सनाक बजेट मिटींग पोस्टपोन करची पडली बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ कोरम. हाजो अर्थ प्रत्येक कावन्सिलराक आज कळ्ळां की भायले भायर खूब गोश्टी जाता. कशें जावं तें रिजोल्युशन ते पास करूं वॉटेवर, तांकां आज एडमिनिस्ट्रेशनान आनी ह्या म्युनिसिपालिटीचेर कसलोय म्हणल्यार कसलोय तांकां विश्वास ना. आज तांणी उपस्थिती दाखयनासतना ह्या कारणा खातीर म्युनिसिपालिटीक आज बजेट मिटींग पोस्टपोन करची पडली. हाजो अर्थ सामको क्लियर आसा, जे हांवें तुमकां 2-3 दीस पयलीं सांगलें. अंग तरेन वेगवेगळे प्रकल्प कोणाक विचारनासतना एकल्याच्याच दादागिरी खातीर मडगांवकाराच्या आमदारा खातीर वेगवेगळे तरेन हे करप जाल्लें आसा, कोणाक खबर ना. आनी आज तांकां ओपन येवपाक म्हाका खबर ना, जायना, कित्या खातीर म्हाकाय खबर ना. पूण आज खरें मना काळजांतल्यान तांणी उपस्थिती दाखयनासतना आज वेगळे तरेन प्रोटेस्ट केल्लो आसा आनी हाजे खातीर म्युनिसिपालिटीक आज बजेट मिटींग पोस्टपोन करची पडली. व्हेरी गूड. आनी खरो बरो एक तुमी एक मुद्दो एक वेगळे तरेन मांडिल्लो आसा लोकां मुखार, आनी दीस इज अ व्हेरी व्हेरी गूड एग्जाम्पल. थँक्यू आनी देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.